येता पातकांतावन चोडून तुका उगड तुझे दोळे लोकां जम पळे तो येता संतो समाधान दिवच्या उठ उठ जेरुसलेम देव सोडून दार तुझो येता संसार दुका कोंडान बुडला संसार दुका कोंडान बुडला राष्ट्रा आसत अंकारा राष्ट्रा आसत अंकारा पूण तुजेर तो प्रकाश मांकयतलो पूण तुजेर तो प्रकाश मांकयतलो उजवाडा तुज्या लोक संतलो उजवाडा तुज्या लोक संतलो जेरुसलेम तू उठ जागे जा जेरुसलेम तू उठ जागे जा तू उठ उठ जेरुसलेम बोल तू संतोषान मी देव तुझो येता पातकांतावन सोडून तुका उगड तुझे दोळे लोकां जम पळे तो येता संतो समाधान दिवच्या उठ उठ जेरुसलेम देव सोडून दार तुझो येता. मोगाळ भवन आनी भयणीनो देव बरी सांज दिवन तुमकां सुमेस्ता म्हूण मागता आनी आमी सच्या बलिदाना मोगाचो येवकार मागता. ह्या मिसाच्या बलिदानाची तेसावां ह्या बरी आसात. अर्गां जावन हें बलिदान भेटयता. स्टीफन आनी वायलेट नजरेत तांच्या लग्नाच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी नित्यादर वाडो पुलगोत्रींतल्या आत्म्या वचून मीस भेटयता. डॉन कुटिनो आनी कुटाम सांजूद वाडो प्रत्येक देशां वचून मीस भेटयता. ॲग्नेस आनी क्रिसल मुंबय तशेंच ह्या फिरगस कुटुंबाच्या सर लोकां खातीर आमी भेटोवचें जावन आसा. हे मिसाचें बलिदान तरी करून आमच्या सक्कड कुटुंबां खातीर ह्या बलिदाना वेळी आमी मागया आनी आमची ते सवां मागणी सुमयाच्या पांयांतळ समर्पण करया. सुमयाची मजत करपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्यानो आमी एका कुटुंबा बरी ह्या वेदी बवारी सोम्याचें बलिदान भेटोवंक सांगाता जमल्या. आज आमी जेजूचे आप परगटणेचें फेस्त संभ्रमतांव. आयची देवस्तुती नितळ काळजा मनाच्याक देव पळोवंक मेळटा म्हणलो संदेश दिता. कशें तेग्राय नखेत्राच्या उजवाडान जेजू भेटतात तशेंच आमी नितळ काळजा मनाची जावन जेजू भेटोवंक गरजेची कृपा ह्या पवित्र बलिदाना वेळार मागून घेवया. क्रिस्ततें म्हज्या मोगाळ भावन आनी भयणीनो आज जेजूच्या आप परगटण्याची दबाजी परस आमी संभ्रमतांव. बेतलेमाच्या खावणेर आपणाक मनशा कुळाचो सोडवणदार मनशा कुळाचो खरो उजवाड म्हणलें परगट जाल्लें तें घडीत आमी नियाळ करता. आनी त्या सोमयाक आमच्याय जिविताचो सोडवणदार आमच्याय जिविताचो सोमी आनी देव आमच्याय जिविताचो राय म्हणलें आमी स्विकार करन आमचें जिवीत ताका समर्पण करता. तर ह्या सोमयाच्या सोदनेर ह्या देवा मंदिराक आमी आयल्या. हे मिसाचें बलिदान भेटयतना त्या सोमयाक आमी भेटया. त्या सोमयाचो उजवाड आमी अनुभव करया. त्या उजवाडान चलोवंक कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. तर हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी फुडें वेताना
आमी हरी एकले ना फावो पातकी म्हळ्यार वळखून आमच्या उणेपणाची दुखदन एक घडीभर बक्षान आमी मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता. मोनान चिंतून तोंडाव सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवडा अपराध. त्या बसून बगेव सदांच हांव कामरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थोन मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. सोम्या काकूट सोम्या काकूट क्रिस्ता काकूट क्रिस्ता काकूट सोम्या काकूट सोम्या काकूट. महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा सोंसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप करताय आमची काकूट कर. तू बापाच्या उजव्या बसनाय आमचे मागणे मानून घे. त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा आईच्या दिसा तुवें एका नेकेत्राच्या उजवाडान सगळ्या परसांक तुज्या एकल्याच पुताची वळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी बाबार्थान वळखूंक पावल्या. तशेंच एक दीस तुज्या महिमेवंत मुखामळ रूप पळोवन निरंतरी आनंद बगूंक आमकां पावय. या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे समय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचा. ऊठ परजळीक जा तुजो उजवाड आयला. संवसाराची महिमा तुजेर परजळटा. पळय पृथ्वेर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्राचेर काळोख. तरी तुजे सर्वेस्पर वयर सरता
ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडटा. राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळाशी. तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय. सगळीं एकठांय जावन तुजेशी येतात. पयस पयस तावन येतात तुजे पूत आनी तुज्या दुवांक हांडीर बसोवन हाडटात. हें पळोवन तूं परजळी जातली. तुजें काळीज उडतलें आनी रूंद जातलें, कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वळतली. राष्ट्राची ग्रेस्तकाय तुजेशी येतली. खरी हिंडा हिंडांनी येवन तुजो गांव भरतली. मिदियानाची आनी एफाची तरुण करी भांगार आनी धूप हाडून शेबा तावन सगळीं येतलीं आनी सरसबराची स्तुती करतलीं. देवाचें उतर हें. न्यायनीतिकार सोलोन तुझे मुखा सर्वेश्वरा सर्वराष्ट्रा सर्वराष्ट्रा ताच्या दिसांनी न्यायनीत वृत्ती संग्रेम आसोसन शांती शेकांशी बालवो तो एका दर्याता दुसऱ्या दर्या पर्या युफ्रेटिस न्हंयता प्रितमेचे अंत पर्या रसवड सोलो तुझे मुखा सर्वेश्वरा सर्वोत्ता सर्वराष्ट्रा तुझे मुखा सर्वेश्वरा सर्वोत्ता सर्वराष्ट्रा. सांत पावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, तुमच्या हिता पासत देवान येदीवरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हूण तुमी आयकून आसूंयेत. हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपीत मांडावळ म्हाका कळीत केल्या. आदल्या काळार खंयचे संततीक कळीत करूंक नातलो हो गुटो ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मारिफात भगेवन धर्मदुतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला. होच तो गोटो सुवार्ते मारिफात जो देवा सवें हेर जातींची देवाच्या दायजांची सहवारिस्तारां ती तेच आनी एकच कुडीचे सांदे. क्रिस्त जेजूतय देवान दिल्ल्या बसवण्यांनी ती वांटेली. देवाचें उतर हें. उदिले ताचे लेखेत आमी देखले आनी नाका नमस्कार करूं म्हूण आमी हायल्या. हालेलुया.
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे आसो. माथेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू जुदेया प्रांताच्या बेतलेम शारांत जल्मालो. तवळो हेरोद राजवड चलयतलो. जेजू जल्माल्या उपरांत उदेत दिता थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले, जुदेवांचो राय जावच्याक जल्माला तो भुरगो खंय आसा? उदेल्लें तें ताचें नखेत्र आमी देखलें आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयल्या. हें आयकून हेरोद राय सगळो गाबारलो आनी तेचपरी सगळें जेरुसलेम तवळ हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्र्यांक सांगत आपयलें आनी क्रिस्त खंय जल्मोचो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो. तांणी सांगलें, जुदेयाच्या बेतलेम शारांत कित्या प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा, आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेतलेहामा जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकूल हाती ल्हान न्हय, कारण तुजे तावन उपजातलो एक फुडारी इस्रायलाक म्हजे परजेक चलयतलो गवळी. तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयलें आनी ते नखेत्र तांकां दिश्टी पडली. वेळ घडी तांचे तावन समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेतलेमाक धाडलें म्हणून वसा आनी बाळकाची सत्रायन सोदना करा. तो तुमकां मेळटस हांगा येवन म्हाका खबर दिया. हांवूय वचून ताका नमस्कार करी जाय. रायाचें उतार आयकून ते बाईसन गेले. तेदवा उदेताना तांणी पळयलें नखेत परत्यान तांचे मुखल्यान वेतेलें. तें आनी शेकी बाळोक आसलो त्या जाग्या वयर वचून रावले तें तांकां दिसलें. नखेत्र पळोवन ते भोव चड संतोश पावले. थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताचे आवय मुरये सांगता देखलो आनी सरपडून ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिरव्यांची चिलां उक्तीं करून तांणी ताका अर्पिल्ल्यो काणिको, भांगार, दूप आनी रक्तांबोळ. पूण हेरोदेसाची तांणी फाटीं वचनाय म्हूण देवान तांकां स्वप्नान ताकीद दिल्ल्यान दुसरीच वाडदन आपल्या गांवाक ते फाटीं गेले. देवाचे उतार हे. भोगणी तुका क्रिस्ता. जेसू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाल भावानो आनी भयण्यानो, आज आमी जेजूच्या आप परगटणेचें फेस्त, सेल्फ मॅनिफेस्टेशन, आप परगटणेचें फेस्त आमी संभ्रमतांव आनी इंग्लिशान ताका एपिफानी फेस्त म्हणून आपयतात. आतां हो शब्द एका लेखान ग्रेक भाशेंतावन आयिल्लो आनी ताचो मुळावो उद्देश व मुळावो अर्थ जावन आसा एपियरन्स, दिसटवणी आनी एक अर्थ मॅनिफेस्टेशन, परगटणी. त्या देखून दिसटवणी वा परगटणी थंयसर बेतलेमाच्या खावणेर मनशाकुळाचो सोडवणदार, मनशाकुळाचो राय वा मेस्सिया जल्माला म्हणलें सगळ्या मनशाकुळाक उगडापें जाल्लें आनी सगळो संवसार थंयसर येवन ताका नमस्कार केल्लें, आराधन केल्लें आनी तो सगळ मनशाकुळाचो राय सोमी म्हणून वळखून घेतिल्लें हें फेस्त आज आमी संभ्रमता मोगाचें न्हू. ल्हाना भुरग्यांक हॅरी पॉटर ताची काणयो वा ताची मुवीज वा पिक्चरां पळोवचें म्हळ्यार मस्त आसक्त आनी भुरगीं हे हॅरी पॉटर ताच्यो काणयो मुवीज मस्त गामान दिवन आयकतात वा पळयतात वा वाचतात. आनी एक पटी एक सर्वे केलें गे ह्या भुरग्यांचें, जीं कोण ह्यो पळय काणयो वाचतात, हीं पिक्चरां पळयतात, तांचें एक सर्वे केलें गे कित्याक ह्या ल्हाना भुरग्यांक ह्यो काणयो हीं पिक्चरां चड पसंद. आनी थवळ भुरग्यांनी 100% दिल्ली ती जवाब जावन आसा. आनी एका घडये त्या काणयेंत कितें करता म्हणून पयलें कळना, आनी एका घडये त्या काणयेंत कितें म्हणून करता म्हणलें पयलें कळना. त्या काणयेनी सस्पेन्स आसा आनी त्या देखून त्यो काणयो ती पिक्चरां पळोवंक अती मोगाच्यो, अती सडीत मोगाच्यो आनी त्या देखून आमी परतून आनी परतून पळयता म्हणून भुरग्यांनी जबाब दिल्ले गे. आमी व्हडा पिक्चरां गेल्या, पिक्चर टॉकिसां पिक्चर पळोवंक गेल्यार जर तर पिक्चर टॉकिसाक हेच्या पयलें ती काणी गोत्ता आसा जाल्यार आमकां पिक्चर तितलें बरें लागना. आमी इल्लें उलयता थेनें पळयता कित्याक आमकां कितें करता म्हणून आमकां पयलें कळीत आसा.
पूण जर तर एका मुवीक आमी गेल्ल्या वेळार त्या मुवीची काणी आमकां गोत्तो ना, मागीर कितें घडटा म्हण कळत ना, आनी त्या काणयेंत सस्पेन्स आसा जाल्यार आमचें सगळें तन आनी मन थंयच आसता. आमी बरेंकन ती मुवी पळयता, कित्याक मस्त इंट्रस्टींग मस्त अट्रॅक्टीव मुवी आमकां जावं पावता. मुखाचे न्हू आज आयच्या वांजेलाचेर वा आयच्या फेस्ताचेर आमी नदर घालतना हांगासरी ह्या काणयेंत एका लेखाचें सस्पेन्स आमकां पळोवंक मेळचें आमी आयकलें. पूण आज आमकां सस्पेन्स म्हणून बगना जावंक बरो, पूण त्या दिसा त्या उदेंतीच्या त्या तेगा ज्योतिशांक तें सस्पेन्स केदाळा तें केत्र दिश्टी पडलें. केदाळा ती बरी काबार परगट जाली, तांकां कितें म्हणलें कळोवना, आनी तें नेकेत्र खंय येतलें थंयसर बाईसन गेले, आनी खंयसर हेरोद्रायच्या रावळेराक गेले, थंयसर नेकेत्र मायाक जालें. आनी परत भायर येतना परत ते नेकेत्र दिश्टीक पडटा, आनी नेकेत्र तांकां व्हरून गेलें आनी त्या घरा वयर रावलें. आनी थंयसर मनशाक असो सोडवंदार तांकां पळोवंक मेळ्ळो, आनी तांकां आज्या बगलें. आनी त्या देखून तांची चिलां उक्तेगन तांणी वेल्ल्यो काणयो, तांणी वेल्ल्यो भांगर दुंप रक्तांबळ त्या बाळकाक, त्या रायाक, त्या सोडवंदाराक तांणी अर्पिल्यो मोगाचे न्हू. आनी परत जावं बरो हेरोदीन चिंतले ते फाटी येतात म्हूण, पूण आनी एक स्वप्नान तांकां कळीत केल्ल्या प्रमाणे आनी एक वाट धरून गेले. आनी त्या देखून मेटांक म्हणल्या बरी फुडें कितें करता कितें आसा तांकांय कळीत नातलें, पूण सत उगडापें जालें मोगाचें न्हू. मनशा कुळाच्या सोडवंदाराक तांणी भेटले. आनी अशें आयच्या पयल्या वचपांत कितें सांगलें तें हांगासर पूर्ण जाल्लें आमी पळयता. आयच्या पयल्या वसाप इजाइया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें अध्याय 60 वाक्य 1 वाचतना सोबीत पुत्रां कितें म्हणटा, ऊठ तुजो उजवाड आयला, तूं परजळी जा. ऊठ तूं परजळी जा, तुजो उजवाड आयला. आनी मुंदरसून इजाइया प्रवादी म्हणटा, सकड राष्ट्रां ताचे सरशीन येतली आनी ताका भांगर दुंप रक्तांबळ अर्पितले आनी ताका नमस्कार करतली आनी सगळो लोक ताका आराधन करतले. आनी इंत घडलें जेजूच्या जल्मा वेळा मोगाचें न्हू. केन्ना ही बरी खबर परगट जाली, मनशाकुळाचो सोडवंदार जल्माला, 4 कुशीचो लोक, राष्ट्रांचो लोक आनी प्रत्येक जण तांचे प्रतिनिधी म्हणल्या बरी हे उदेंतीचे ज्योतिश थंयसर गेले. ह्या रायाक, ह्या बाळकाक नामान करतात, आराधन करतात, भांगर दुंप रक्तांबळ खाणीक जावन अर्पितात. आनी त्या मारी पात मनशाकुळाचो सोडवंदार म्हणून ताका घेवचें आमी आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें मोगाचें. खरो उजवाड थंयसर दिश्टीक पडलो मोगाचें. खरो उजवाड संवसाराचो. आनी त्या देखून आयचें किर्तन आमी गायलेलें तेंत म्हणटा, तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडता सर राष्ट्रां, तुजे मुखार सरपडतात आनी सकड राष्ट्रां ह्या रायातय सरपडतात, ताका आराधन करतात, नामान करतात. आनी थंयच आयच्या दुसऱ्या वचपांत सांबावलान एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत सांबावलो तें वळखून घेता. आदी मगा ओ गुटू हें सत लिपोवन आसलें, आपणाक उगडापें जालें, आपोस्तलांक उगडापें जालें, प्रवाद्यांक उगडापें जालें, आनी आतां ह्या शेवटीच्या काळार तुमकांय उगडापें जालां म्हणलें. हें सत एफेसकारांक सांबावलो परगट करता. आनी आज मोगाचें न्हू आमचें हर एकल्याचें भाग आमकांय हें सत उगडापें जालां मोगाचें न्हू. मनशाकुळाचो सोडवंदार आदी मगा जे कितें लोक राखून आसलो प्रवाद्यांनी केल्ल्या त्या प्रवादाक हें सत जाल्लें आनी आमकांय मनशाकुळाच्या सोडवंदाराक पळोवचें भाग तें आमकां लाभलां मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो. आज ह्या तिनी वचपाचो नियाळ आमी करता आसतना मोगाचें न्हू कितें संदेश आमकां मेळटा मोगाचें न्हू. पयल्यान पयलें त्या बेतलेमाच्या कावणेर सगळ्या मनशाकुळाक उगडावपा जाल्लो सोडवंदार म्हजो आनी तुजो सोडवंदार, म्हज्या आनी तुज्या काळजाचो राय मोगाळ भवन आनी भयणीनो. त्या देखून आज आमी पयिल्लें ह्या सोडवंदाराक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी भेटा जाय, ताचो अनुभव आमी जोडी जाय, ताचो उजवाड आमी अनुभव करी जाय. आयच्या पयल्या वचपान सांगल्या प्रमाणे ऊठ परजळी जा, तुजो उजवाड आयला.
आणि ह्या उजवाडाक आमी अनुभव करून आमचे जिवीत उजवाडाचे जायचे, आमचे जिवीत संतोषाचे जायचे, आमचे जिवीत शांती समाधानाचे जिवीत जावन आमी रुपीत करीचे मोगाचे न्हू. आणि त्या मारी पात सोडवणदार खरोच मुजे सांगाता आसा, मुजो देव इम्मानुएल मुजे सांगाता आसा म्हणलें आज आमी परगट करूंक जाय मोगाचे न्हू. त्या देखून ह्या जेजू रायाक आमच्या काळजाचो, आमच्या जिविताचो राय, आमच्या जिविताचो सोडवणदार जावन आज आमी स्विकार करूंक जाय मोगाचे न्हू. आज दुसरें ह्या रायाक आमी कितें काणीक भेटोवचें मोगाचे न्हू. तांणी भांगर दुंप रक्तांबळ अर्पण केलें, तर आज आमी कितें भेटोवचें. आज ह्या जेजू रायाक आमी भेटयचे मोगान भरलेलें आमचें काळीज आमी भेटयचे. खालतेपणान मोगान भरलेलें तें भांगर आमचें काळीज आमी भेटोवंक जाय. खालतेपणान भरलेलो तो दुंप आज आमी भेटोवंक जाय. आनी आराधनान भरलेलो तो रक्तांबळो आज आमच्या रायाक आमी भेटोवंक जाय मोगाचे न्हू. त्या देखून आमी मोगाची मनशां जायचे, आमी खालती मनशां जायचे आनी आमी त्या देवाक आराधन स्तुती करतात असली आमी व्यक्तित्वान जायचे. आनी त्या मारी पात असली काणीक आज आमच्या रायाक आमी भेटोवंक जाय मोगाचे न्हू. तिसरें, आज आमी एक नेकेत्र जायचे. त्या दिसा त्या नेकेत्रान त्या उदेंतीच्या ज्योतिशांक जेजू सरशी वेलें मोगाचें न्हू. आनी जेजूची वळख दिली आनी तांणी ताका नमस्कार करीशें केलें. आज आमी आमच्या बोवारी आसच्या लोकांक, जे कोणाक क्रिस्ताची वळख ना, जी कोण क्रिस्ताक पातयेनात, आज आमी तांकां एक नेकेत्र जावन तांकां जेजू सरशी हाडिजे, जेजू सरशी आपोवन व्हरिजे आनी त्या जेजूची वळख तांणी अनुभव करून ह्या जेजून ह्या मनशा कुळाक हाडिल्ली सोडवून सुडका बरेपण तांच्याय जिवितांत अनुभव करूंक आमी एक नेकेत्र जायजे मोगाचें न्हू. त्या देखून आमच्या दिसपट्या जिवितांत वी नीड टू बी स्टार्स लिडींग देम टू द लॉर्ड. असलें मिसांव आमी करीजे आनी असल्या मिसावा खातीर आमकां आपयलां, आमकां अभिशेक केला मोगाचें न्हू. हें आमी वळखून घेवंक आसा, हें आमी आमच्या जिवितांत स्विकार करूंक आसा मोगाचें न्हू. आनी चवथें निमाणें जावन आसा मोगाचें न्हू. जशें उदेंतीचे ज्योतीश आनी एक वाट धरून गेले, आमी आमच्या जिवितांत समकाल्ल्या चलल्या त्याच वाटेन समकोवचें न्ही. आमच्या जिवितांत थोडी परिवर्तन, थोडें बदलावनान, कित्याक आमी भेटला मनशाक न्ही, आमी भेटल्या सोडवणदाराक, मनशा कुळाच्या उजवाडाक. आनी तो उजवाड आमचेर फांकला, आमच्या जिविताक फांकला, तर आमचें जिवीत उजवाडाचें जायचें. आनी त्या देखून आमी आनी एका वाटेन समकोवंक प्रयत्न करीचे. समकाल्ल्या त्याच वाटेन न्ही, आमी आनी एक वाट धरूंक जाय, नवी वाट आमकां आमी धरूंक जाय. आमच्या जिवितांत थोडी बदलावन परिवर्तन आमी हाडूंक जाय मोगाल भवन आनी भयणीनो. आनी त्या मारी पात हेरांकी आमी एक देखी बरें आदर्श जावंक आमी जाय मोगाचें न्हू. हें आपोवन आयच्या दिसा ही देवस्तुती आमकां दिता. तर आज हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी फुडें वेता आसतना तेच जेजू बाळकाक ह्या आल्तारीर उंड्या आनी वायना रोपी आमी आज भेटतना, त्या जेजूक आमच्या काळजांत आमी घेताना आज आमचें जिवीतच एक वर्ती खाणीक जावन ह्या जेजूक सोडवणदाराक आमी समर्पण करया. तेज्या उजवाडांत आमी जियोंक आमी प्रयत्न करया. आनी हेरांक उजवाड दितात आसलें, हेरांक बरेपण दितात आसलें, हेरांक संतोश दितात आसलें, एक नेकेत्र जावन तांचें जिवीत सोलोवन व्हरूंक आमकां जाय आसली कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तेच सोमयात तावन आमी मागोवन घेवया. आमीन. आमच्या बवार्थाची उसारणी आमी करया. एकाच देवाक सत मानता, सर्वद्वेदार बाबतो, सर्गा आनी प्रितमेसो, दिसत्या आनी नान दिसत्या, सर्वस्तुंचो रचनार, आनी एका सोमया जेजो क्रिस्ता सत मानता, देवाचो एकलोच पुतो, सर काळा आनी बापातां जल्माला, देवातां देव उजवाडातां उजवाड, खऱ्या देवातां उपजलो खरो देव, तो देवातां जल्माला, ताका रसूंक ना, बापाच्या सैंबासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात, आमा मनशां बसत आनी आमचे सोडवणे बसत सरगार तांव तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्यावरी आमकांबरेचे उदारीन तांणी कूड घेतले आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे बसत पोंस ताका ताका कुर्सार मारलो, ताणें कश्ट मोरान सोंसलें आनी ताका आनी केपिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुन्हा जिवन जालो, सर्गा सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. जिव्यांचे आनी मेल्यांचे मनसेबे करूंक वैभवान तो परतून येतलो.
आनी ताचे रासवडके शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्या सत म्हणटा ईश्वर आनी जीव दाता तो बापा आनी पुता तावन निप्स जाला बापा आनी पुता बराबर ताका समा सारको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र काथोलीक आनी धर्मदता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत म्हणटा पातक्यांच्या भक्षणे खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुना जिवानपणाक आनी ससनाच्या जिविता विश्वासून रावता आमेन. मोगाल भावानो आनी भयणीनो, देवान आपणाकच आमकां उगडापें गेलें. त्या देवाक आमी वळखता, त्या देवाक आमी अनुभव करता, तर आमी त्या देवाची वळख हेरांक दिव, हेरांकी त्या देवाची आरची हातेरां जावं जाय आसली कृपा ह्या भवार्थ्यांच्या प्रार्थना रुपार आतां आमी मागोवन घेवया. सर्गींच्या बाप्पा, आमच्या पापा लियोन सोर बिस्पांनी याजक आनी धार्मिकांनी तांचे नितळ जिणेन जेजू संवसाराचो सोडोवनदार म्हणलें सत पासारूंक गरज आसची मजत दी म्हूण मागता. जवाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. राष्ट्राच्या सौर मुखेल्यांनी लोकांचे बरेपण आशेवन प्रामाणीकपणी आडलते चलोवंक तांचे बरे जिणेन लोकांचे होगळीकेक पात्र जावंक शिके म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आफ्रिकांतल्या सामे मिसावांतल्या सौर भावार्थ्यांनी तुज्या पुता जेजूको संवसाराचो सोडोवनदार म्हणून वळखून तांणी आपल्या भावार्थान तीर रावूंक गरज आसची कृपा तांकां दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. संवसारी फायदो आशेवन भावार्थ्यांक साक्ष जावचे तसली बरी जिणी जियोवंक कश्टतल्या समेस्ताची मना उजवाडार न्हू तांणी सर्गी फायदो खातीर जियोवंक गरज आसची प्रेरण दया कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांनी आनी भुरग्यांनी संवसाराच्या आकर्शणेक बली जायनासता तांचे नितळ जिणयेन जेजूक भेटोवन तो अनुभव हेरांक वांटचे खातीर क्रिस्तांव जावन फुलोवंक तुजी ससाय दया कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पवित्र जेवणात भाग घेवची आमी सर्व जेजूस आमचो सोडवनदार म्हणले सत आमचे बरे जिणयेंत मारिफात पासारूंक तुजे सक्तेन आमकां बोर म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. एक घडीभर आमचे दोळ्यान आमया आमकां कितें मागोवंक आसा त्या वैयक्तीक गरजां खातीर मागया. प्रत्येक जावन मिशनरी जावन विविध गांवांनी जेजूची वळख परगडच्या त्या मिशनरी खातीर मागया. जायते कश्ट दगदोनी ह्या दिसांनी आसा तांकां सगळ्यांक बळ धैर्य गटाई सुमी लाभोवन दी म्हूण मागया. प्रत्येक जावन साबार गांवांनी क्रिस्तांव जिवीत जियोवंक प्रत्येक जावन नायजेरिया सिरिया ह्या गांवांनी क्रिस्तांवांक कठीण दगदोनी आसा तांच्या दगदोने मदें त्या सुमयांक विश्वासे रावंक सुमी तांकां तांच्या भावार्थान थीर करून दी सांबाळून दी म्हूण मागया. तशेंच क्रिस्तांवां विरोध क्रिस्तांवांक दगदोवच्या सक्कड भावंडां खातीर आमी मागया. तांच्या मतीं उजवाड मेळच्या खातीर मागया. क्रिस्तांव जावन खरें क्रिस्ती जिवीत जियेनांत मिसाक मागण्याक फावतो जागो दिनातल्या आसा सक्कड भावंडांनी त्या जेजूची खरी वळख धरूंक अणभव धरच्या खातीर आमी मागया. आमच्या कुटुंबा खातीर मागया. कोणी आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांचे खातीर मागया. प्रत्येक जावन पिडेस्त भावंडां खातीर सुमयाची भलायकी वालच्या खातीर मागया. आनी आमची वैयक्तीक मागणी त्या सवा आमचे कश्ट दूख पिडा शिडा आमचे समस्ये आमची कंतुस्को आमची बेजाराय सगळें सुमयाच्या पांयताळ समर्पण कर. एक घडीभर आमी मागया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुतास जेजूक ह्या संवसारी दान मनशा कुळाक तुवें उगडापें केलें. हें सत तुवें उगडापें केल्ल्या खातीर आज आमी तुका अर्गां दिता, तुका आमी दिन वाचता. ह्या जेजूक आमच्या जिविताचो क्रिस्त आनी सोमी आनी सोडवनदार म्हूण आमी वळखून ताच्या उजवाडान जियोंक आमकां कृपा दी. आज आमी उबारलेली मागणी तूं मानून घे. तुज्या कुशे मना प्रमाणे आमकां कितें गरज आसा तें तूं लाभय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सोरीच्या ओठ्या दिसा आणि को घेऊन आम्ही आया बाबा
ओपून दिता मोठ्या मोगान तुका स्वीकार तू कर ये बापा स्वीकार तू कर ये बापा गोवासो वायदा कासो ढोल बावटीसो आमच्या कष्टासो उलो गोवासो वायदा कासो ढोल बावटीसो आमच्या कष्टासो स्वीकार करून ये बाबा बदल रक्ता मासा ख्रिस्ताच्या स्वीकार करून ये बापा बदल रक्ता मासा ख्रिस्ताच्या म्हज्या मोगाल भावन आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदान देवा बापा मानतात असलें जावं दी म्हणून मागान हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मैमी आमच्या आनी कृपेचो विचार दवा सरस्वर मानून की सर पदवेदा देवा आमच्या मोगाळ बापा आज आमी तुका भेटोंक भांगार दुंपानी गद्रास वा रक्तांबळ घेवन येवंक ना बगार गोवांचो उंडा आनी दाखांचो वायन ह्या देण्याच्या रुपान जेजो क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी भावार्थान वळखता ताजें बलिदान करता आनी ताका आमच्या आत्मीक पोशणाक घेता तर तुज्या पवित्र सभेच्या ह्या देण्यांचेर तुजी दायल दिश घाल म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव सवेस्बो तुमचे सोवे आसों तुमचे सोवे आसो आमची काळजां बारुया सर्वेश्वरातय उबारता सर्वेश्वराक आमच्या देवा दिन वासुया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवेदरांनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेचें सश्टी येवजन उक्तें गेलें आनी तो सगळ्या पोरसांचो उजवाड म्हूण दाखयलें अनंतपो तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो ताचें आमारपण पोरजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सदाळबारां सांगती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता होवी होवी दरबाराचो सर्वेस्वर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजें तांव जेजो क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सजीव आनी पवित्रपण उपजाता उदेंती तावन अस्तम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्या एक खाशा परजा तूं जमयता साय देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका बेटोवच्याक आमी आदल्यान 3 देनी तेस पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजो क्रिस्ताची
कूड आनी रग जावच्याक तूं ती पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभांव तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराची येरागन, पदकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा खरान. Bavarta sugun purgatoria. Sumi Jesu melo, Sumi Jesu melo, Jesu jivan zala, jivan zala, jivan zala, Jesu noviane tolo, Jesu jivan zala, jivan zala, jivan zala, Jesu noviane tolo. बापा आमचे सोडून बसो, तुज्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरनासो, ताज्या आनंद बरीतपणा जिवानपणाचो आनी सर्गात सडणेचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता, तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका बेडयता. तिचे तुजी दाल दीश घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताज्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बगेन आमकां मरयेच्या, तिचो पती बगेन झुजयच्या, तुज्या बगेन तूं धर्मदूतांच्या, सांजूदूतात देवाच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्या दायजान आमकां वांटो मेळ्ळो आनी तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारान फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा लिओ 14 आमच्या बगेवन बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता, पवित्र सभेच्या समेस्त गवळी आनी मण्यारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारान वारसुरे तुजे पवित्र सभे बाबरतान आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुजे उजी तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणी आनी तुज्या इश्टगती ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मई पासान तुज्या राजन घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक ददोशी जातल्या म्हूण आमकां बरोवस आसा. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं ताजे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमी देवाची भुरगीं आनी त्याच देवान आमकां आपणाक उगडापें गेला, तर आमी त्या देवाच्या उजवाडान चलोवंक जाय आसली कृपा बापा जेजून शिकयल्या मागण्या मारिपाक बापा तावन आमी मागून घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुजे कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांत सवस्त काय आमकां दे. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजो क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुदें सर पातकांतली सुटय, आनी सर आकादांतले, विघ्नांतले, वायटांतले, पिडेशिड्यांतले आनी स तरेच्या अवघडांतले आमकां हर एकल्याक तो वाटाय. सोमया जेजो क्रिस्ता तुज्या दमदो थांबळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्तचे दिश घाल, आनी तुज्या कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तो जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. सोमयाची शांती एकामेकां वांटून घेवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळयात ओ जेजू, ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयला आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. भावार्थ्यानो हिया संतोषानुल्लासा हिया तुम्ही हिया बेल्या शेरा होळिया जन्मल्या गोडव्याच्या राया हिया नमस्कार कर्या. हिया नमस्कार कर्या. हिया नमस्कार कर्या गनिया. होळिया जन्मल्या गोडव्याच्या राया हिया नमस्कार कर्या. हिया नमस्कार कर्या. हिया नमस्कार कर्या गनिया. मोगचनो एक घडी आमचे दोळे धांपया, आमचे दोनी हात आमचे मुखार उदारे दवरया. त्या बेतलेमाच्या गोरवांच्या कावणेर मनशा कुळाक उगडापो जाल्ल्या त्या सडवंदराक आमी घेतला. आमच्या काळजांत तो आयला, तसो उजवाड आमच्या जिविता फांकला. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा. हांवूच तो जीव उंडो म्हणलो तो सोमी आमच्या काळजांत मनांत आयला. तसो उजवाड ताच्या जल्मा वेळार परगट जाल्लो आज ताका सेवल्या वरवीं आमच्या काळजांक परगटला. त्या सोमयाक आमी अर्गां दिवया, तसो उपकार आमी आठोवया. आमचें जिवीत त्या सोमयाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. एक घडी त्या जेजू कडेन आमी उलोवया.
प्रार्थुया. जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा, विद्वाना परी आज आमी जेजो बाळकाक सैंबाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना, तरी जिव्या भावार्थान त्यास जेजूक उंड्या वायनाच्या रुपान वळखला, आमचे भितर घेवन वेंगयला आणि आमचीच काळजां ताका भेटयल्ल्यान तेच बरें जिविताच्या सगळ्या गडितांनी आमची भावार्थाची नदर जेजूचेर आसो. मोगान तसो पाटलाव करून जेजूची वाट आमच्या आक्रिस्ते भावा भयणीकी आमी दाखोव. शेकी एक दीस आमी सगळीं सरगार ताच्या परजळान सुकेज जावन ताका दिन वासूंक पावो. त्या जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. पात्रोन सांजुता देवा, आमची पासत विनंती कर. पात्रोन सांजुता देवा, आमचे पासत विनंती कर. पात्रोन सांजुता देवा, आमचे पासत विनंती कर. सांजुता देवाक मागणे. या संसारी जसो सैरो आणि धर्म जावन असलेल्या बगेन जोतात देवा, या आमच्या मागण्या तो आमचे सवे मेळ. जेजो सोडवंदार समो वाळमोग तुमचा जाल्लोय, ताच्या सोडवण्याची सुवार्थ तुवें पयस असलेल्या लोकांक गजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशाकुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय आनी अशें ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थिर केलोय. बरीच कश्टासनी संपोवन निराशेच्या परिस्थितीन आसलेल्यांचो तो केरिती शारोती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बर वचून ही म्हजी गरजान हांव तुज्या पूर्ण शेता पातेनीन आयलां. एक घडी भर आमकां कितें मागूंक आसा त्या सत्य सवंगाती सांजुता देव मारी पाद आमी मागया. सांजुता देवाच्या ह्या रिलीके मुखार आमी आसा. ह्या नव्या वेळा मागले मेळटा आमकां. तरी आमची मागणी ते सवा आमचे सगळें कुटाम तुज्या पांयां तळ आमी हाडया. गांवांत परगांवांत आसली आमची भावंडां, आमची भुरगीं बाळां, युवजनां, मलगडी, प्रायवंत आनी प्रत्येक जावन पिडेसता जी कोण भलायके खातीर आशेता, बरी भलायकी तांच्या कुडींत वाळोवंक, तांचें दूख थांबोवंक बरेपण तांकां लाभच्या खातीर मागया. परगांवांत आसल्यान तांच्या कामाची भद्रती कामा तळा सोम्यान राखच्याक, कामाच्या सोदनेर आसल्यांक एक बरें काम, सैरिकेच्या सोदनेर आसल्यांक एक बरी सैरीक मेळच्या खातीर आमी मागया. कोणें आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांचे खातीर, ह्या पवित्र थळाक येवच्या सकट भक्तीकां खातीर, विविध रितीने दान दिवच्या, दान दिल्ल्या आनी हांगासर सेवा दिवच्या विशेश तरान विविध रितीन एकल्या खातीर, तांचे खातीर, तांच्या कुटुंबा खातीर, तांच्या बिझनसाचेर, तांच्या वावराचेर, तांच्या कृशीचेर, तांणी करच्या एका चटवटिकेचेर देवाची बेसांव आमी मागया. आनी वैयक्तीक तरान आमकां कितें मागोवंक आसा, जावं आमच्या कुटुंबांत जावंक आशी बरी फालीं आमची योजना, आमची दूख बेजाराई, आमची पिडा शिडा सगळें ताच्या पांयां तळा समर्पण करून मागया. म्हज्या मतीर काळोखान म्हजो बाबात दंडळूंक पेसारच्या म्हज्या आत्मेच्या वैरींक तूं तुज्या अपोस्तली पदवेन पयस धांवडे. हे वर्त्या सांता म्हज्या काळजाचे गुंडायत हांव तुका उलो मारता. आशा संडल्या बरोवसनीचे केरीदेने तुका देवान दिला. म्हजे जिणयेचे खांटे गुंडे म्हज्या काळजाचे कोर्सान हांव तुका भेटयता. तुज्या मोवाळ मैपसी नांवा तेगे तूं म्हाका मोगान आदर्शन सुदारसन वर. हांवें व्हडा पातयेनी तुजे कडेन मागलो उपकार म्हाका जोन दे. अशें आमच्या सुमयान जेजूचे महिमेवन नांव तुजे मजतीन अदीक आनी अदीक परगटलेलें जावं. आमीन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. सर्वेस्पो देव बाब तुमकां आशिर्वाद दिवं. आपल्या मुखामळाचो प्रकार तुमचेर फांगोन तो तुमकां मागीर पसनांनी काकोतीन दुलोबायन वागोवन दुलोबायन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां दिवं. देवाचो एकलोच पूत जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्या वैभवान बसला आनी आपल्या बसवणे प्रमाणे संवसार सरापर्यंत आमचे संगत आसा. तो तुमचे सवे रावन तुमचे संरक्षण करूं, तुमच्या मुखल्यान तो रावन तुमकां वाट व्हरूं, तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमची राखण कर. देवा
देवा पवित्र आत्म्यान जेजूच्या सांगू उजवाडान भरले तो तुमचे रियासचे सर वाईट बसमन उडो आणि तुमची जिनी आपल्या प्रकाशान परजळीत कर आणि सर्प द्वेदा देव बाम आणि पुत आणि पवित्र आत्मा आपला आशीर्वाद तुमचेर वतो आणि तुमचे सवे सदा वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आणि मोगान हांव तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार राय उदेतीचे आमी समकोन गोड्या रस्त्यांनी वाट व्हरता वाते माची भेट करूंक रायाची ये ताराबो आसर्याच्या व्हड सभाई मृत्यूच्या वाट दाखय वर आमकां पांय पडका सरची त्या सर्गीच्या ये ताराबो आसर्याच्या व्हड सभाई मृत्यूच्या वाट दाखय आसता पांय पडका सरची त्या सर्गीच्या